गोवा फॉर गोवन्स कॅम्पेनांतली वीज आंदोलन 4 दिसां पयलीं सुरू जाल्लें आनी ह्या आंदोलनाचो आमचो उद्देश आशिल्लो की गोंयभर कोपरा बैठक कॉर्नर मिटींग्स करपाचो आनी लोकांक विचारपाचें विजाच्या इश्यूर तांचें मत कितें, तांकांय दिल्ले भशेन 200 युनिट फुकट वीज जाय काय नाका, तांकांय दिल्ले भशेन पावर कटा शिवाय वोल्टेज फ्लक्चुएशना शिवाय वेवस्थीत वीज जाय काय नाका. आनी ह्या वीज आंदोलनाचे फक्त 3 दीस जाले, दिसाक आमच्यो 3 ते 4 सभा जाता. 3 दिसांक जो लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो तो पळोवन भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हारलो फक्त 3 दिसांक. काल आमचो 4थो दीस आशिल्लो आनी सरकारान खूब प्रयत्न केले आमच्यो सगळ्यो मिटींग बंद करपाच्यो, वेगळ्यावेगळी निमतां दिली. शेल्डे आमची एक मिटींग आशिल्ली, शेल्डे पडटा कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसी, पॉवर मिनिस्टराची स्वताची विधानसभा. 3 पुलिसाच्यो जीपी धाडल्यो त्या ग्रावंडार आनी ही मिटींग बंद करून उडयली. 3 जीपी थंय भुरगे खेळटाले तांकां सुद्दां धांवडावन घाले. आनी आमच्या थंय ZP कॅन्डिडेट आसा बाब वेलरॉय आनी जे कॉर्डिनेटर आसा तांकां स्ट्रेट वॉर्निंग दिली, तुमी हांगा 4 ब्लॉका वयर लोक उबे करून दाखय म्हणून धमकी दिली पुलिसांनी. हे शेल्डे साउथ गोवा. तशेंच काल व्हडली जी घटना घडली वाळपय, अशीच आमची एक कॉर्नर मिटींग चालू जाल्ली. थंय आमचो संदेश सेलेकर लिडर जो गोंयकारां बरोबर सदांच वावुरता, सगळ्या एज्युकेशनान आसा आनी आम आदमी पक्षाचें काम ताणें बऱ्या भशेन काणकोणा फुडें व्हेल्लें, पॉप्युलर लिडर, लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आनी लोक ताका रिस्पेक्ट करता, तो जेन्ना वाळपय आयलो उलोवपाक तेन्ना उलयता उलयतात ताका उखलून व्हेलो पुलिसांनी, अरेस्ट केलो आनी रातचो ताका पुलीस स्टेशनार दवरलो. आम आदमी पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते गेले ताका सोडून हाडलो आमच्या आदवोगादान. आनी हाजेर आमचे नॅशनल लिडर अरविंद केजरीवालान सुद्दां ट्वीट केल्ली आसा की भारतीय जनता पार्टीचो आज गोंयान सरकार हालिल्लो आसा आम आदमी पक्षाच्या वीज आंदोलना खातीर. फक्त 3 दीस लागले ह्या सरकार हालपाक आनी कित्याक हारले आमी अशें कितें म्हणटा, आमचे कडेन कांयच पावर ना, आमी एक धाकटी पार्टी, आमी एक नवी पार्टी, येदो व्हडलो सरकार येदी व्हडली पार्टी कित्याक हल्ली? कित्याक आमी फक्त एक सादो प्रस्न करता, इट इज अ व्हेरी सिंपल क्वेश्चन. दिल्लीक जे विजाचो मॉडेल आसा तो आमकां गोंयान कित्याक ना? अरविंद केजरीवाल जो जाचे कडेन फक्त 30,000 रुपया एका दिल्लीकाराचेर मोडपाक आसा तो इतल्यो सुविधा दिता. प्रमोद सावंत गोंयान जाचे कडेन 1,40,000 रुपया आसा एका एका गोंयकाराचेर खर्च करपाक तो कांयच दिना. हो सादो प्रस्न आमी विचारलो आनी ह्या प्रस्नाचे ह्या सरकारा कडेन उत्तर ना आनी लोकूय आनी हो आम आदमी पक्ष फक्त विचारिना, आमच्या सगळ्यांनी लोक विचारपाक लागल्या आमकां कित्याक मेळना, आमकांय जाय म्हणून. 3 दिसांनी हे पळोवन हो सरकार हल्लो आनी 4थ्या दिसा तांचो ह्यो सभा बंद करपाचो प्रयोग जालो. सो आमी हाचो निशेध करता आनी आमी आश्वासन दिता गोंयच्या लोकांक हे आंदोलन बंद जावपाचे सोड आमी आनी इंटेन्स करतले, आनी तीव्र करपाचे आसा. आनी हातून आमचे पुलिसाचे पुलीस भाव जे आसा तांचो कांय दोश ना, आमी तांकां कांयच दोश दिना कित्याक तांकांय बाबड्यांक ऑर्डरी येता आनी तांकां ते जे मिनिस्टर आनी थंयचे स्थानीक MLA सांगता जावं तो निलेश काब्राल जावं शेल्डे किंवा विश्वजीत रेणे जावं वाळपय तांकां ते करचे पडटा बाबड्यांक. तर आमकां पुलीस भावां कडेन कांयच दोश ना, आमकां आमी तांकां फूल सपोर्ट करता आनी जशें म्हणें आमी हें आंदोलन आनिकूय तीव्र करपाचें आसा. आनी हांव एक अनाउंसमेंट करूंक सोदतां, आमची फाल्यांची सभा जी आसा एक व्हडली सभा स्पेशल सभा जातली गिरी बार्देस तालुक्यांत गिरी गांवांत प्रायमरी गव्हर्मेंट स्कूल नामोशी फाल्यां 6 तारखेक सांजची 6 वरांचेर गिरी हांगा सभा जातली आनी आमचो दिल्लीचो MLA राघव चड्डा ह्या सभेन आसतलो आनी लोकांक 2 उतरां सांगतलो. तर हांव सगळ्या गोंयकारांक बार्देसकारांक सगळ्यांक आमंत्रण दिता ही फाल्यांची जी सभा आसा
जो सरकाराचो प्रयत्न चलला लोकांचो आवाज दामून दवरपाचो ताचो निषेध करपाक तुम्ही मुद्दम या सभेन येवचे। ही सभा परत सांगतां गिरी आसतली प्रायमरी गव्हर्नमेंट स्कूल नामोशी फाल्यां डिसेंबर 6 तारखेक सांजे 6 वरांचेर।